कर्नाटकाचो सरकाराचे एक डेलिगेशन प्रधानमंत्र्याक मेळटा आनी हासत डिमांड करता की म्हादय डायवर्ट करची। हे हो फोटो आमी आज पळयलेलो आहा। हाजेर एक दिसता की कर्नाटकान एकवट आसा सगळ्या पक्षांचो की कशी तरी आमी म्हादय डायवर्ट करतले। आनी आमचो हांगा हो डबल इंजीन सरकार जो आसा हो डबल इंजीन सरकार आपलेच पक्षाचे प्रधानमंत्र्या कडेन एक ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हरपाक असफल आज मेरेन दिसता। तांच्यान आज मेरेन एक अपॉइंटमेंट तांकां मेळना की सगळे आमी ऑल पार्टी डेलिगेशन वतले प्रधानमंत्र्या कडेन आनी म्हादय आमची जीवनदायिनी आनी ती आमी डायवर्ट करूंक दिवचे ना हो डिमांड घालपाक हांकां एक अपॉइंटमेंट मेळना, हें उघड आसा। आतां हाऊस कमिटी जी केल्ली म्हादय खातीर ही हाऊस कमिटी आमी असेंब्लीन झगडून डिमांड करून ही हाऊस कमिटी केल्ली आसा। ह्या हाऊस कमिटीची फक्त एक मिटींग जाल्या, ताजे मागीर प्रवाह म्हणून व्हडलो शो केलो। प्रवाहाची मिटींग जायत ना, प्रवाहाचें इन्स्पेक्शन जाता आतां पावसान, तें इन्स्पेक्शन जावंक जाय आशिल्लें गिमान कळपाचें की कितें डायवर्ट जालां तें। पावसान सगळ्या कडेन उदक दिसतलें आनी कांय डायवर्शन जावंक ना अशें दिसतलें। सो हें सगळें जर पळयलें जाल्यार असो एक आमी सारांश काडूं येता की सरकार गोंयचे जनतेक फटयत आसा आनी ही फट आनी फुडें चलची ना हें आमी दाखोवन दितले असेंब्लीन। आनी ही फट चलय ह्यो फटी मारून सरकार स्लोली आनी शुअरली म्हादय व्हरून कर्नाटकाक विकता हें उघड जाल्लें आसा। आनी हें कशेंच आमी जावंक दिवचें ना। आमची बी म्हादय ती आवय आनी आमकांय ती दिसता की ही जीवनदायिनी आनी ही जीवनदायिनी ही लायफ लायन जी गोंयची आहा ही साल्वार करपा खातीर आमी सगळ्यांनी एक जावंक जाय। पूण आज मेरेन एक जावन पसून रिजल्ट आमकां मेळना, कित्याक आमच्या सरकारा कडेन वील पावर ना। वेर देर इज अ वील देर इज अ वे म्हणटात, ही वील आमकां दिश्टी पडना आनी ताजे खातीर आमी म्हादयचे जे घेर आहा ते आमी हाडटात हें उघड जाल्लें आहा।